इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. मिहीर सेन हो आदल्या काळाचो भारतांतलो एक फामाद पेंवपी. मूळ तो बंगाळचो. 1958 वर्सा इंग्लीश चॅनल पेंवपी तो पयलो आशियाचो मनीस. आनी त्याच वर्सा एक पावटी न्हय 7 पावटी इंग्लीश चॅनल तो पेंवलो आनी ताणें नांव जोडलें. ताचे उपरांत कितलेशाच पेंवपाच्या सर्तींनी ताणें भाग घेतलो, नांव जोडलें, इनामां जोडलीं. 1961 वर्सा भारत सरकारान ताका पद्मश्री दिवन मान केलो. पूण मागीर सगळेच ताका विसरले. सरकाराचो ताका कसलोच आदार ना. तो जुनाचे म्हणजे 1997 वर्सा जुनांत कलकत्ताच्या एका ल्हान हॉस्पिटलांत सोंपलो. आनी तो थंय आसतना ताका कोणाचो आदार ना. ताची धुवो ताका कितें तरी थोडे पयशे धाडून दिताली. आनी तो मरतना ताची घरचीं कोणूच लागीं ना. येदो व्हडलो नांव घेतलो मनीस मरतना एक सुरो. आमी एक मनीस आमचे मदें आसतना, जिवंत आसतना ताची तोखणाय करूंक, ताचे लागीं उलोवंक, ताका मेळूंक उणें पडटा. पूण तोच मनीस मरतच आमी वेगळीं धांवता. पळय, फुलांचे झेले घेवन वेता, रीत घेवन वेता आनी इंटराक वचूंक जाय, मरणाक वचूंक जाय. हें सगळें आमी करता. पूण त्या मेल्ल्या मनशाक जें आमी कितें करता तें दिसता वय, आनी ताका ताची गरज ना. तें आमी करता आमच्या समाधाना खातीर. नाजाल्यार ताचे घरचीं कितें म्हणटीत, कोण कितें म्हणटीत, इंटराक तूं येवंक ना अशें सांगतीत म्हणून आमी हें सगळें करता. ताचे परस चड गरजेचें जेन्ना आमच्या मोगाचीं मनशां, वळखीचीं मनशां जिवंत आसात, तीं बरीं नात, तेन्ना आमी तांकां एक भेट दिवंक जाता. जावं तांच्या घरा, जावं तांच्या हॉस्पिटलांत. तांकां एक फोन करूं येता, फोनाचेर आमी उलोवं येता. तीं जर दुखीत आसात तांकां आमी बुजवण दिवं येता. कोण आमचे वळखीचीं आसात भुरगीं बरे परिक्षेंत पास जालीं, आमी तांची तोखणाय करूं येता. पण कितल्यो बऱ्यो गजाली आमी एक मनीस जिवंत आसतना करूंक जाता न्ही. आनी थंय आमी उणें पडटा. आमी म्हणटा तें कित्याक करूंक जाय, फाल्यां करुया. ना, फाल्यां म्हणूंक जायना. कित्याक फाल्यांचो दीस आमकां मेळटलो हाची खात्री ना. जें कितें आमी बरें करूंक आसा तें मागीर बरें उलोवप जावं, एक बरी करणी जावं, ती आमी आजच करूंक जाय. तेन्ना ती आमकां एक संवय जाता. ती आमच्या जिविताची चाल जाता. मरतच मागीर दुसऱ्यां खातीर दुखांक गळोवन कांय व्हडलो फायदो ना. कांय फायदो ना. म्हज्या आवयचो बापूय, म्हजो आजो, तो बरो नासलो आनी तो दीस आनी रात इजीचेराचेर आसतालो. कित्याक ताका सकयल न्हिदूंक जायनासलें. ताका दमाची पिडा आसली. तो आमकां सदां म्हणटालो, हांव मरतच म्हाका तुमी पळोवन येवची गरज ना. आतां आसा, आतां येया, बसा म्हजे कडेन. पळय, म्हाका उठूंक जायना. तुमी येया, बसा, म्हजे लागीं उलया, हांव तुमचे कडेन उलयतां, असो आमचो आजो आमकां सांगतालो. त्या वेळार म्हाका तें तितलें समजलें ना. कितलो वेळ बसप हाज्या कडेन, आयलो ना, रावलो. हांवें आज्याक म्हणटा, आज्या आतां हांव वेता. कित्याक वेता? ना, मामान सांगलां, तूं राव, आज राव, आज म्हजे सांगाता राव, असो आजो म्हणटालो. आनी हांव जाणा आजी सांगाता रावल्यार मागीर रातभर आज्या बरोबर बसूंक जाय, न्हीद ना. पूण
जें कितें आज्यान सांगलें तें खरें. हांव मरतस तुमी म्हाका पळोवन येवची गरज ना. आतां या म्हज्या लागीं उलया, हांव तुमचे कडेन उलयतां. हें जर आमी केलें, न्हय फकत आमी आमचें जिवीत फळादीक करता, दुसऱ्यांचें जिवीत आमी फळादीक करता. तांच्या जिवितांत आमी संतोश हाडटा, उमेद वाडयता. म्हणटच जें कितें हेरां खातीर आमी करूंक आशेता, सोदता, तें आयच्याच दिसा करची मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.